Goa has been grappling with a high incidence of road accidents. Despite government claims of extensive infrastructure development, the poor road conditions of many roads, especially the inner roads, remains a significant factor contributing to these accidents. Our reporter Nitiksha Gaukar brings you a closer look at the dire state of roads in Aldona. गोय राज्यांतल्या रस्त्यांची अवतिकाय बरीच पिड्ड्यार आसा. वयता थंय आमकां रस्त्याचेर फोंडकुलां पळोवपाक मेळटा आनी रस्त्यांचो विशय सध्या गोंयभर गाजला. सध्या आमी आसा हळदोणा मतदारसंघात. तुम्ही पळोवपाक शकता ह्या मतदारसंघातले कांय रस्ते बरेच पिड्ड्यार आसा. चवथूय जाली पूण रस्त्याचेर जे होणे पडलेले ते अजून रस्ते बरे जावंक ना. थळाव्यांची एकूच मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन जे रस्ते आसा रिपेर जावपाची गरज आसा. अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर हांगासरले कांय रस्ते जे आसा खणून दवरिल्ले पूण त्याच्या उपरांत त्या रस्त्याचे रिसर्फेसिंग न जाल्ल्या कारणान थळाव्यांक खुबशे त्रास सोंसचे पडटा. सध्या आमी आसा कालवीम ब्रिजार. तुम्ही हांगा पळोवपाक शकता हांगा एक बरोच डीप फोंडकूल पडलेले आसा. गेल्या फावटी हांगासरल्या कांय थळावे जे यूथ आसा तेंच्यांनी हे फोंडकूल हांगा भरपाचें काम केल्लेलें पूण त्याच्या उपरांत आयज परत सेम परिस्थिती हांगा निर्माण जाल्ली आसा. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा ह्या मतदारसंघात जे रस्ते पिड्ड्यार आसा ते बेगीनच्या बेगीन रिसर्फेसिंग करपाची अत्यंत गरज आसा. तशेंच कालवीम ब्रिजाचेर जे हांगा फोंडकूल पडलेले आसा ती भरपाची अत्यंत गरज आसा. बिकॉज हो बिजी रस्तो हांगा खुबशे लोक फास्ट गाडी चलयतात आनी हांगा एक्सिडेंट जावपाचे चान्सीस खूब आसा. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन ह्या मतदारसंघात जे रस्ते आसा ते रिसर्फेसिंग करपाची गरज आसा. हांव सध्या आतां कालवे ब्रिजार आसा आनी कालवे ब्रिजार तुमी हे पळोवंक शकतात हे होणके पडला ते. हे आतां पयलीं ग्लेनाच्या टर्माकूय आसले लास्ट तेज्या टर्माक सोंपता आमी हे होणके पॅक केल्ले सिमेंट बीन घालून. म्हणून आतां म्हाका परतून वायट दिसता हे परतून आतां कालदुसाचो टर्म येयलो तरी हे होणके तशेंच आसा. आनी मेन सांगूंक म्हटल्यार आतां चवथीचो लोक वयता आनी हो रोड बिजी पासून जावंक शकता कित्याक गाडयो हांगर फास्ट वयता खंयूय गाडयो उखालता थंय डेंजर जाला. तो आमचो MLA म्हणी फाटल्या दिसांनी थंय चॉक ओडून तेणी कितें केल्लें आपूण तें सारकें करता म्हणून तें अजुनूय जावंक ना. तेजेर कसलो हाडलो आनी डांबर घातलो तेणी तें सारकें करूंक ना. हांव एकूच म्हणटा हें आतां तरी कर कित्याक तो एशवीन ते दीस थंय कोणाक दवरून वॉटमिक्स काय कितें हाडून घालतालो तसो हांगर थोडो घातल्यार चड बरें जावपाचें. हांव इतलेंच म्हणटा ज्या आमदाराक हे येवन करपाचें तेणी गरज आसा कित्याक तो म्हणटा आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळें डेव्हलपमेंट डेव्हलपमेंट जाता जाल्यार रस्त्यांची सगळी वाट लागलेली आसा. तूं खंय डेव्हलपमेंट करता तो कांयच कळना. आनी सांगूंक म्हटल्यार ह्या फूल तो पेंट केला तो डुप्लिकेट पेंट आनी कालवे जे कितें खोर्जुयां जे कितें केलां न्हू तेका पायपां सारकी टोटल स्क्रॅप जाला. ती हांव कितें म्हणटा ती चेंज करपाची गरज आसा. Goa 365 also spoke with Aldona MLA Carlos Ferreira, who highlighted that heavy rains have complicated efforts to repair the roads. He pointed out that poor road conditions are a widespread issue across Goa and called for the removal of the PWD Principal Chief Engineer. Underground cabling तेज पासत ते फोंडलेलो रस्तो. अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम कंप्लीट जालें इन अबाउट एप्रील-मे. तेन्ना आमचो कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्लो आनी देखून दुसरे पार्ट 2 हें करपाक टेंडर काडपाक कांय जालें ना. आमगे 4 तारखेर जुनाचो रिजल्ट आयलो तो रोखडो 2-3 दिसान पावस आयलो. ते कांय करूंक जायना आमचें आनी हांव डिपार्टमेंटाक ब्लेम करना. इलेक्शन डिपार्टमेंटाचे पयलीं आमची सरकार काँग्रेस सरकार आशिल्लें तेन्ना कांय तेंगे रूल कितें प्रोसिजर कितें आशिल्लो PWDन फोडले जाल्यार PWD साम करून दिता. इलेक्ट्रिसिटीन फोडले जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी फोडून दिता सामकी करून दिता. आतां डुअल हें केलां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट फोडटलो काम करतलो मागीर पयशे तेको दोतले PWD मागीर ते येतले आनी कोतले आनी एश कोन्न काबार जायना काम. हाव इट शूड बी डन दॅट यू लीव इट टू मी बट आय विल मेक शुअर दॅट पीपल आर नॉट इनकन्विनियन्स्ड. आनी पावस चड पडला तूं पळय पावस इतलो आयला की ते आमी ट्राय केल्ले पासी मातूय घालपाक सोलिंग करपाक सोलिंग केल्लें सोलिंग सगळें गेलें. मागीर तेजे वयल्यान एटलिस्ट एक जेट पॅचर मारपाक ते मशीन ऑन करूं जायना की ते इतली पावस पडटा ते कसलो फायदो ना लोकांक फटोवपाक केलें म्हूण. बट वी वील गेट दॅट डन एंड आय थिंक दॅट वील बी a solution for everyone. Principal Chief Engineer Parsekar, who is there, who's on extension should be relieved and sent home.
He can't be presiding over this kind of bad situation of the PWD department where the roads are so bad. Kaslo faydo to tek doron tinga teko zaina zaler. And why are you saying it is for a special reason that you think in public interest you are keeping him? What is the public interest? There must be some other interest why you are keeping him. So it is not just our constituency. The bad roads is across Goa. You would have seen it. Whether it's in Bicholi, whether it's in Perne, whether you go to South Goa, anywhere you go. So why should people suffer? We all pay taxes. Everybody pays taxes. And we expect that we get minimum, I'm not going to say superb, but at least minimum aspas. Nitiksha Gaokar, Manish Parab and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365.